हांवें कालच्या शिकवण्यात सांगलें न्ही द चर्च ऑफ सर्वीस म्हळ्यार न्हय तुमचे कडचो दुडू आनी व्हडले व्हडले बिल्डिंगां बांदून दवरची तुमचो दुडू खंय वसाची सगळ्यांचे घर सांदपावाचे दुबळ्या धाकट्यांचे देवान हांगा बरी एक साक्ष दिता त्या विधवेची देवान आज भांबयनो हाच्या पयल्या वाचपांत हे पळय ग्रेस्त काय तुवें कितें पुंजोवन दवरलां तें सगळें व्यर्थ म्हणटा कोण म्हणटा सोलोमन राय तुमकां वेळ आसल्यार ते उपदेशक बूक आवस्वरी 1 to 12 फुल्ल वाचा ताका दोळ्यांक दिसलें सगळें ताणें आपणायलां खंय ह्या सलमावरायाक ताच्या दोळ्यांक मुखार कितें दिश्टी पडलें खावचें जेवचें न्हेसचें पांगोवचें मोलादीक वज्रां मोतयां भांगार मात्र न्ही सर ताचे बोकरे बोकड्यो गायो बैल पोरा मात्र न्ही बायलां मात्र न्ही उपापातीन्यो म्हणून सगळें ताणें आपणायलें आनी निमाणें तें सगळें आपणायल्या उपरांत तो हें बरयता उपदेशक बरयता व्यर्थच व्यर्थ उपदेशक आवस्वरी 1:2 उपदेशक म्हणटा व्यर्थस व्यर्थ व्यर्थस व्यर्थ व्यर्थस व्यर्थ व्यर्थस व्यर्थ सगळे व्यर्थ तुवें कितें पुंजलां तें सगळें व्यर्थ आतां देवाचें उतर व्यर्थ म्हणटा जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें कितें गरजेचें देखून हांगा सोम्याक वळखल्ल्यानी ही सर्गीची ग्रेस काय आपणायल्यांनी तुमी मागोवंक शिकल्यात तुमी आमकां गरजेचें मात दिल्या पुरो आमकां मरजेचें नाका आमकां जेजून परच्या एका शिकवण्यान सांगलें मागण्या विशयान शिकोवन दिता न्ही गी आयसो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी फाल्यां आमी ना जाल्यार आमकां कळ्ळें न्ही गी तुमी रांदले हाडून दवरले आमकां उपकारा पडटा आयसो आज फ्रेश आतां वास आवस्वर 2 आनी वळू 21 to 26 पर्यंत व्यर्थच व्यर्थ सगळें व्यर्थ कारण जो मनीस जाणवायेन बुद्धवंतकायेन आनी हुशारकायेन वावुरला त्या मनशान आपणा कडेन आसा तें सगळें ताचे खातीर वावरूंक नासलेल्याक सोडून वचोंक जाय न्ही पळया न्ही गे निमाण्या घडये हांवें तुमकां हे पटी सांगलें न्ही गे मरणाच्या तोनीर आसा ताका भांगाराची जायतीं दुकानां आसलीं त्या म्हाताऱ्याक प्रायवन मनशाक मरणाच्या तोनीर आसतना सगळें आयल्या ताका पळोवंक निमाणो स्वास सोदच्या पयलें आनी आयिल्ले सगळ्यांक पळोवन दोळे इल्ले उक्ते करून पळयता सगळीं आयल्यांत सगळीं आयल्या सगळ्यां पळयल्या प्रमाण तुमी सगळीं आयल्यात गे म्हजी आंगडी कोण सांबाळटा देखून त्या घडये म्हाका हे संवसाराचें खंयचें नाका हांवें जोडुल्लें आसा ती सर्गीची ग्रेस काय हांव जोडून आसा आपणावन आसा ती ग्रेस काय कणयेन हांव येता आनी ती खंयची ती ग्रेस काय इल्ली समजून घेवया हांगा कितें वाचलें तें वाचून काड त्या मनशान आपणा कडेन आसा तें सगळें ताचे खातीर वावरूंक नासलेल्याक सोडून वचोंक जाय हे व्यर्थ व्यर्थ आनी एक व्हड अन्याय मात्र न्ही अन्याय कित्याक सूर्यपंदा मनशान कश्टान आनी मिनातेन केल्ल्या सगळ्या वावरावर कोणे कोणे वावरचें आनी कोणे कोणे खावचें वावर कोणा कोण असो आनी खावचें आनी कोणे कोणे न्ही पळया न्ही सबारपटी आमी सुरता दीस रात वावर करून तुवें पळयलां कोण फायदो सोडटा काम करनातली तुजीच भुरगीं आनी कोण जावं पुरो मोगान तुवें केलां पूण तुवें नाका आलसी केलां